JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. तुमका ते लेटराचे आन्सर दिना फॅमिलीक विचारा मरे बाबा आन्सर कित्याक येयना म्हणून. पयलीं आसा पेपरारूय आमी आयकलां आनी अशी इन्सिडंट एक रेप केस जाले आमी थंयसर पर्सनली वचून हें केलें पूण ते रेप करतू कंप्लेंट करतू तेंचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसा अशें म्हणटा पूण ते मायनर ते चेडू आसल्या कारणान ती केस तेका अरेस्ट जालो थोड्या दिसांनी सुटलो पूण ते दोगांचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींग ते रेप जालो अशें तेणी सांगलें. पूण इवन ड्रग्साच्यो केसी म्हणटा थंय आसा म्हणटात ते सो आतां ते आमी फायंड आवट करता न्हू पूण आमी आयकूंक येता आमकां ड्रग्साचे गांजा बिंजा थंय यूज जाता ते आमकां ग्रामसभेन लोकांनी सांगलें तेजेर आमी आतां एक्ट जातले एक्ट जातले आनी PIक लेटर करतले वीथ अलॉंग वीथ पुलीस फोर्स आनी PIक घेवन आनी सगळे ऑल पंच मेंबर ज्यो मुस्लिमांक जी इलिगल एक्टिविटीज कितें चलता अशें आमी ग्रामस्थान आयज मांडल्या ती आमी 100% सॉल्व करपाक ट्राय करतले. ते रेंटेड लोक रावता आतां ते भायले मे बी बांगलादेशाचे आसूंक शकता म्हणजे कोण सांगूंक शकना ते आयडेंटिफायड आमी म्हणूंक शकना ते आसूंक शकता. सो तुमी पुलीस आमी गेल्या नंतर वीथ PI आनी पुलीस थंय वचोन आमी ती इन्क्वायरी करतले आनी योग्य ते कारवाई करतले. एक्विशन जाला जागा जी आतां एक्विशनाक कितली गेल्या आनी कितली घरां गेल्या ती आमकां लोकांच्या डिमांडा प्रमाणे मागतले आनी जी आमची नागझरी ती सर्वे नंबराचेर नोटिफायड जाल्ली आनी जी उरल्या आतां एक्विशन जावन उरल्या ती डिनोटिफायड करपाक लोकांचो डिमांड आसा ते आमी मागतले डिनोटिफायड जावन आमकां येवची म्हणून. जेटीचे आमकां कांय येवना आतां समज येयले जाल्यार ते आमी लोकांच्या फुड्यान दवरतले आनी डिस्कस करतले आनी जेटी ही आमकां नाकाच. ह्या पंचायतीन कितल्योश्योच ग्रामसभा जाल्यो येयल्ल्या ग्रामसभेक नॅशनल हायवेचो प्रश्न केन्नाच ना म्हणून आनी प्रत्येक तोच विशय घालता हांगासर ते कितलेशे ठराव आमी मांडले बाबा आमकां ह्या गांवांच्यान तो नाका आमकां बायपास जाय पूण सरकार हे खरें उलयता तें नाका कित्याक हो प्रोसिजरूच सगळो फोटिंगपणांनी जाल्लो आसा आनी मिनिस्टरान जर ही मिस्टेक केले कोणाचे तरी आयकॉन जर हो रस्तो घातलेलो आसा जाल्यार ते करेक्शन करपाची गोश्ट हे तेजी आसा. आनी आयज 3 STचे आमदार रमेश तडवडकर गोविंद गावडे आनी गणेश गांवकर हेणी तिगांनी हँग मारलेली आहा एकामेकाक. ही आमकां येणारो काळ हे ST समाजाक हे बहुजन समाजाक बरो न्याय दिवपा खातीर हँग मारल्या गाल आपल्या राजकारणा खातीर हँग मारल्या हें आमकां पळोवपाचें आसा. The voice for coin.